नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, आयज आमी हांगा आयल्या ओल्ड गोवा, ज्या जाग्यार दिवाडची फेरी आसा आनी देखून आमकां जेटी आसा जी गव्हर्मेंटान बांदल्या। इश्टानो, आमी हांगा येवपाचें एक कारण हे झडपी इलेक्शनाचो सगळो जो बोवाळ सद्या सुरू आसा ताचे थोडीशी कवरेज तुमच्या मेरेन हाडप आनी वस्तुस्थिती कितें आसा, कितें चल्लां गोंयांत, कशे तरेन प्रचार चल्ला हें तुमकां सांगप। खोर्ली मतदारसंघ म्हणजे जे 50 मतदारसंघ आसा झडपीचे, तातूंत एक जो मतदारसंघ आसा तो खोर्ली। तो खोर्ली मतदारसंघाच्या कवरेजी खातीर आमी आज हांगा आयल्या आनी हांगा जे उमेदवार उबे आसा, हांगा कशे तरेचें राजकारण आसा, हांगा वातावरण कितें आसा हें आमी तुमच्या मुखार आज हाडटले। इश्टानो, सिद्धेश श्रीपाद नायक सद्याचो हांगचो झडपी मेंबर, उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्षय आसा आनी ह्या वेळार एक प्रॉमिनंट उमेदवार अशे हातूंत तो उबो आसा। पूण ह्या वेळार नेमकें कितें जातलें कोणाकूच खबर ना। विरोध मोठो आसा, इश्यूज खूब मोठे आसा। ओल्ड गोवा परिसरांत जे जे इश्यू जाले ताका केवळ गोंयांतूच न्हय जाल्यार पुराय देशांत आनी जागतीक स्तराचेर ताका वायड अशी पब्लिसिटी सदांच मेळत आयल्या। हांगा जो जाल्लो एक बंगलो, जो इलिगल बंगलो, जाचे ESIच्या एक लागीं म्हणजे हांगा जे आमचे ओल्ड गोव्याचे जे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स आसा तांच्या लागीं इतल्या मोठ्या प्रमाणांत जेन्ना एक बंगलो उबो रावलो, सगळे नॉर्म्स आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली वायोलेट करून, तेन्ना लोक खूब चाळवले। सिद्धेश हो हांगचो मेंबर आशिल्ल्या कारणान, म्हणजे हांगचो झडपी मेंबर आशिल्ल्या कारणान सिद्धेश सुद्दां ह्या सगळ्या टिकेच्या बडीमारांत सांपडिल्लो। ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाक ज्या लोकांनी विरोध केलो तातूंत एक म्हत्वाचो जो विरोधक आशिल्लो आनी सेव ओल्ड गोवा ह्या मुवमेंटाचो एक खंदो समर्थक आनी कॉर्डिनेटर त्या सगळ्या मुवमेंटाचो ग्लेन काब्राल हो सिद्धेशाचो विरोधक म्हणून ह्या वेळार उबो रावला काँग्रेसच्या तिकेटाचेर। ग्लेन काब्रालाची इमेज ही तशी खूब बरी, कारण ग्लेन काब्राल हो एक्टिविस्ट। गोंयांत खंयच्याय भागांत कितें खट जरी आवाज आयलो तर ग्लेन थंय आसता। ओल्ड गोवा आनी ह्या मतदारसंघात, कुमारजुव्या मतदारसंघात तर तो एक्टीव आसाच, पण ह्या सगळ्या जेन्ना ओल्ड गोव्यात म्हणजे बंगल्याचो जेन्ना इश्यू जालो तेन्ना ग्लेन खूब हिरिरीन हांगा झगडला आनी आजय तो झगडटा। उमेदवार म्हणून जेन्ना विचार जावपा लागलो कोणाक उबो करप, तेन्ना सर्वानुमते सगळ्यांच्या संमतीन ग्लेनाचें नांव फुडें आयलें आनी काँग्रेसीन ग्लेनाक तिकीट दिली। ग्लेन हो सद्या हांगचो एक मेन कंटेंडर म्हणून आयज सगळ्यां मुखार आसा। सिद्धेश श्रीपाद नायक हाका एक तो मेजर कंटेंडर म्हणूनय ग्लेनाचें नांव सद्या चर्चेंत आसा। आमी ओल्ड गोव्याचो आयज सगळे कडेन एक जेन्ना टूर करपाचो आमी यत्न केलो, सगळे कडेन आमी भोंवपा लागले, लोकांची मतां आमी समजून घेवपाचो यत्न केलो, तेन्ना लोकां मदीं एक अस्वस्थता, लोकां मदीं एक नाराजी ही आमकां स्पश्टपणान दिसली। सिद्धेश फाटली 2 टर्म ह्या मतदारसंघांतल्यान निवडून आयला, पूण लोकांची अपेक्षा खूब मोठी आसा। सिद्धेश त्यो पूर्ण करपाक शकलो काय कितें? आमकां उत्तर आयलें खुबशे कडेन ना। तेन्ना लोकांची जे अपेक्षा आसा त्यो ह्यो ग्लेन ताच्या आंदोलनांतल्यान ग्लेन ह्यो मांडत आशिल्लो। आतां स्वताच तो उमेदवार आशिल्ल्या कारणान लोक ग्लेनाच्या फाटल्यान उबे रावतले काय परत सिद्धेशाक निवडून हाडटले हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा। पूण एकूण परिस्थिती जर पळयली जाल्यार एक एक्टिविस्ट, एक बऱ्या चारित्र्याचो भुरगो, एक बरो खंदो कार्यकर्तो म्हणून ग्लेन हो हांगा खुबशे कडेन हो लोकप्रिय आसा अशें दिसून आयलां। बाकीचे जे उमेदवार आसा तातूंत एक उमेदवार आसा तो विक्रम परब
विक्रम परब हो गोवा फॉरवर्डाच्या तिकेटाचेर उबो आसा. आतां गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस युती जातली बी म्हणून खूब चर्चा जाल्ली, पण तशें कांय हांगा दिश्टी पडना. एकामेकाच्या विरोधातच हे हांगा उबे आसा. कांय कडेन तांच्या भितर एक कितें खंयच्या लेवलाचेर अंडरस्टँडींग जाला तें कळपाक मार्ग ना. खुबशे जाण म्हणटा ही युती काँग्रेसची ना, ती युती अमित पाटकार आनी विजय सरदेसाय हांचे मदली युती आसा, अशी टिका आमकां हांगा कांय कडेन आमकां आयकपाक मेळ्ळी. विक्रम परब हो एका टायमार सिद्धेश नायकाचो सपोर्टर. सिद्धेश नायका खातीर ताणें खूब काम केलां. हार्डकोर सपोर्टर अशी ताची वळख आशिल्ली, पण आतां तांच्या भितर गजाली बऱ्यो ना ह्यो स्पश्टपणान दिसता. ताका लागून तो विक्रम ताच्या विरोधांत उबो आसा हें स्पश्टपणान दिसता. पण हांगची ग्रावंड परिस्थिती कितें आसा हो सुद्दां एक आनी वेगळो विशय. हातूंतली इंट्रस्टींग गजाल अशी आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाणें हांगा आपलो उमेदवार उबो करूं ना. तांचें म्हणणें अशें आसा की आमचे खुबशे इश्यूज जे आमी गोंय वांटोवपा खातीर जे इश्यू आमी लडटा तातूंत ग्लेन काब्राल हो सदांच हो फुडें आसता आनी गोंय वांटोवपाच्या मुवमेंटांत तो आशिल्ल्या कारणान आमी ताका विरोध करपाक शकना. हें कारण दिवन रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपलो उमेदवार हांगा उबो करूं ना. हें इंट्रस्टींग आसा आनी हो इंट्रस्टींग डेवलपमेंट आसा. ताका लागून विक्रम हो मतां नेमकी फोडटलो काय तो मतां खूब घेतलो काय तो विनींग कॅन्डिडेट आसतलो काय आनी कितें हें येवपी दिसांनी हें स्पश्ट जातलें. वातावरण सद्या सगळे कडल्यान एक ढवळून कशें गेलां आनी नेमकें कितें घडटलें हें आतां येवपी दिसांनी थोडेशें ताका क्लॅरिटी मेळटली अशें दिसता. इश्टानो, आनी जो कॅन्डिडेट आसा तो पास्कोल फर्नांडीस जो आपाचो कॅन्डिडेट आसा. हांगा आपाचें काम हें तशें चालू आसता. तांणी आतां मेरेन जें बंगल्याच्या विरोधांत जें आंदोलन हांगा पेटिल्लें त्या आंदोलनांतूय तांचो सहभाग आशिल्लो, आजूय आसा. पण पास्कोल हो कितलो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट हें अजून स्पश्ट जायना. कारण पयले जे दोन उमेदवार आसा, एक सिद्धेश आनी दुसरो काब्राल, हे पयलींच स्ट्रॉंग आसा. तातूंत आपाचो कॅन्डिडेट जो पास्कोल हो कितली मतां काडटलो, खंय काडटलो, खंयचे पॉकेट्स ताचे थंय ताची स्ट्रेंथ आसा हें येवपी दिसांनी दिसतलें. आनी जो एक उमेदवार आसा हांगा इंडिपेंडंट म्हणून उबो रावला, सुरज फातर्पेकार. आतां सुरज फातर्पेकार हो इंडिपेंडंट आशिल्ल्या कारणान ताका मतां ही कोणाची मेळटली हो सुद्दां एक प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागल्या, चर्चा करपाक लागल्या. कारण अपक्ष उमेदवाराक एक एडवांटेज आसता, ताका एक्रॉस पार्टी कांय वेळार मतां मेळपाची शक्यताय आसा. पण ती घेवपा इतलो फातर्पेकार स्ट्रॉंग आसा काय कितें हो सुद्दां एक प्रश्न आसा. जशे जशे दीस लागीं पावल्या तशें तशें वातावरण आनी तापपाक लागलां, तशें तशें लोक आतां उलोवपाक लागल्या. पण जर एकूण परिस्थितीचो जर अदमास घेतलो जाल्यार BJP आनी ग्लेन म्हणजे सिद्धेश आनी ग्लेन हांचे मदेंच फायट ही मोठी जातली अशें दिसता. तातूंत ग्लेन हो सर्वपक्षीय उमेदवार अशी एक थोडीशी इमेज आतां ताची हळू ही डेवलप जावपाक लागल्या, बिल्ड जावपाक लागल्या. सगळ्याच पक्षांत ताचे चाहते आसा, ताचे सपोर्टर आसा आनी तशे मतदारूय ताका एक आपलो उमेदवार अशें म्हणून खुबशे जाण आतां पळोवपाक लागल्या. रिजल्ट येवपी दिसांनी आमकां दिसतलो. लोक कोणा वटेन आपली मत आनी कोणा वटेन आपली ताकद उबी करता तेंय आमकां पळोवपाक मेळटलें. आमी आसा ओल्ड गोवा दिवाडी फेरयेंत. सद्या लोक परतीच्या आपल्या काम धंदे सोंपोवन
आपल्या गांवांत आनी आपल्या घरा वचपाच्या तयारीत आसा आनी एक तो फील किंवा एक चक्कर म्हणून आमी हे फेरयेंतल्यान पलतडी वतले आनी पलतडच्यान परत येतले. वाटेर जर कोणी एखादो मेळ्ळो जाल्यार झडपीच्या इलेक्शनाची आमी ताचे कडेन थोडी चर्चा करतले आनी जाणून घेतले की बाबा नेमकें कितें चल्लां. खोर्ले मतदारसंघात सादारण 6 पंचायती येता आनी ह्या 6 पंचायतीच्या लोकां कडेन जेन्ना आमी इंटरेक्ट करपाचो यत्न केलो जाल्यार एक गजाल आमकां जी कॉमन दिसली तर लोक असुरक्षीत जाल्या. तांच्या गांवांनी ज्या तरेन आतां बिल्डिंगो उबो रावपाक लागल्या, ज्या तरेन हावजींग आनी बाकीचे जे कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीच्यो वाडपाक लागल्या, जे मायग्रंट ज्या तरेन तांच्या गांवांत घुसपाक लागल्या आनी आपआपले एक नवे वस्ती तयार करपाक लागल्या, तो खरें म्हणल्यार हो आज लोकांच्या कन्सर्नाचो विशय आसा. हो मतदारसंघय ताका खंयच एक अपवाद ना. सगळे कडेन तेच दुख्ख आसा, सगळे कडेन तीच नाराजी आसा आनी लोकांच्या मनांत एक निराशा आसा. जे राजकारणी एक्टीव राजकारण करता, आतां सिद्धेश नायक 2 टर्म हांगा गोवा जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष आशिल्लो, ताचे कडल्यान खूब अपेक्षा ह्या ओल्ड गोवा आनी बाकीच्या आडेकडेचे जो परिसर आसा थंयच्या लोकां कडल्यान आसा. अजून तातूंतल्यो खुबश्यो अपेक्षा अजुनूय पुराय जाल्ल्यो ना आनी खंय तरी जे चालू आसा ते तशेंच चालू आसा, तेच तरेन चल्लां आनी लोकांच्या मना विरुद्ध चल्लां. हो सगळो एक आयज आमकां अनुभव हांगा आयलो आनी आमकां सगळें आयकपाक मेळ्ळें, पळोवपाक मेळ्ळें. आमी हांगा थारता अशे तरेचे एक एपिसोड्स सगळे मतदारसंघात भोवून करपाचो आमचो यत्न आसा. कितले कवर जातले आमी नकळो. एक सादारण अशे तरेन जेन्ना आमी हे कवर करता कॉन्स्टिट्युएन्सीज झडपीच्यो, तातूंतल्यान एक गोंय दुसरे तरेचें एक गोंय जे आमी नॉर्मल जे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज पळयता एसंब्लीच्यो, ह्यो 50 कॉन्स्टिट्युएन्सीज ह्यो झडपीच्यो आसा आनी गांव एक वेगळी नांवां आनी वेगळे प्रश्न, वेगळे लोकांची नाराजी, वेगळे लोकांची सूर ह्या निमतान आमकां हांगा आयकपाक मेळ्ळे आनी मेळटा. आमी हांगा थारता ओल्ड गोवा, हांगा जे वायसरॉय आर्क आसा थंय आमी आसा. थंयच आमी हो एपिसोड सोंपयता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल न्यूज गोवा तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे कमेंटूय ह्या एपिसोडाक कमेंट बॉक्सात तुमी दियात.